आयच्या दिसाचो एक्चुअली आमी आतां दुसऱ्या पुलीस स्टेशनाचेर आसा. पयले आमी फोण्या पुलीस स्टेशनाचेर आसले आनी आतां कुडचड्या पुलीस स्टेशनाचेर आसा. आयज एक इन्सिडंट जालो. भुमीपुत्र बिलाचेर एक मिटींग ऑर्गनायज जाल्ली धारबांदोडा हांगा. ह्या मिटींगेक लोकांक मेसेजी गेल्ले की तेंच्यांनी मोठ्या संख्येन येवचे आनी आपले विचार कितें आसा ते मांडचे म्हणून. जाल्यार आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे मेंबर्स ते मिटींगेक गेले आनी तेंच्यांनी थंय दोन तीन क्वेश्चन केले. ही मिटींग चालू आसतना मिटींग जेन्ना क्वेश्चन आन्सर सेशन चल्लो तेन्ना तेंच्यांनी क्वेश्चन केले. क्वेश्चन केले जाल्यार थंयचो एक पंच आसलो, त्या पंचान दादागिरी करपाक चालू केली. दादागिरी करून करून तेणी आमच्या भुरग्याच्या मोबायलाचेर जो भुरगो रिकॉर्डिंग करतालो, आमचो गितेश रिकॉर्डिंग करतालो, गितेशाचो मोबायल तेणी काडून घेतलो. काडून घेतल्या उपरांत तेंचे जे बाकीचे जे सपोर्टर्स आसले ते आमकां खबर ना खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीचे ते, पूण अशें दिसलें की आमकां हे खंय तरी हे जे पट्टेवाले जे आसले थंय थोडे जेंच्यांनी आमच्या भुरग्यांचेर हात घातलो ते पॉलिटिकली मोटिवेटेड आसले आनी तेंकां कोणे तरी धाडलेले. तर तेंच्यांनी आमच्या भुरग्यांचेर हात घातलो, आमच्या भुरग्यांक तेंच्यांनी मॉब अटॅक केलो. जेन्ना तेंकां क्वेश्चन केलो तेन्ना तेंचेर मॉब अटॅक केलो. हो आतां सेकेंड इन्सिडंट. फर्स्ट इन्सिडंट आमच्या भुरग्यांनी सीएमांक क्वेश्चन केलो तेन्ना सीएमान पुलिसांक सांगून तेंकां अरेस्ट करून आतां फोण्या पुलीस स्टेशनाचेर दवरला. आनी हांगा आमच्या भुरग्यांचेर अटॅक जालो. आमचे भुरगे हांगा येवन तेंच्यांनी कंप्लेन फायल केली. कंप्लेंट फायल केली जाल्यार हांगा पुलीस स्टेशनाचेर तेंची FIR सद्या नोंद जायना, FIR रजिस्टर जायना. दोन पुलीस स्टेशन पोंडा आनी कुडचडे 15-20 किलोमिटराच्या भितर ही दोन पुलीस स्टेशनां आसा. थंयसर एक कायदो, हांगा एक कायदो. हे कितें तें आमकां कळना. हांगा आमच्या भुरग्यांचेर हात घातले तेन्ना तेंच्यांनी कंप्लेंट फायल केली जाल्यार FIR जायना. आनी ते वटेन भुरग्यांनी क्वेश्चन केले म्हणून तेंचेर FIR फायल जाता. म्हणजे कितले दुर्दैवाची गजाल आसा ती पळया. हांव मागता आमचो श्रीकांत बाब आसा, प्रताप आसा, गितेश आसा, तेंच्या कडेन मागता की तेंच्यांनी नॅरेट करचें की ही स्टोरी कितें जाल्या आनी हो सगळो जो प्रकार आसा तो कसो घडला. श्रीकांत, पयलीं आमकां मॅसेज आयिल्ली की भुमी अधिकारिणी बिलाचेर डिस्कशन किंवां सजेशन्साक लागून आयज सांची मिटींग आसा म्हणून कळसय सातेरी पिसांनीच्या सभा मंडपान, देवळाच्या मंडपान. सो आमी जनरल एज अ सिटिझन गेले आमी थंय, आमच्यो कितें क्वेरीज आशिल्ल्यो त्यो विचारपाक लागून. सो जेन्ना जो स्पिकर आशिल्लो तेणें तेगेलें जें एक्सप्लेनेशन सोंपलें, सो तेंच्यांनी क्वेश्चन आन्सर सेशन चालू केलें. आनी आमकां तेंच्यांनी डिक्लेर केलें की तुमच्या कोणाक क्वेश्चन आन्सर विचारपाक आसा क्वेश्चन तेंच्यांनी फुडें येवचें आनी विचारचें म्हणून. सो आमी फुडें सरले, हांव पयलीं गेलो आनी हांवें तेंकां एक दोन तीन क्वेश्चन विचारले. सो तेजे आन्सर म्हाका ते सॅटिस्फॅक्टरी दिसूंक ना. सो ते आन्सर दिवपाची टाळाटाळ करपाक लागले. मागीर प्रताप गेलो, प्रतापान तेका विचारलें की बाबा तेजो क्वेश्चन आशिल्लो तेजेरूय तेका सॅटिस्फॅक्टरी आन्सर मेळना. वेरेज कितें जालें, जो स्पिकर आशिल्लो तेणें कांयच आन्सर करुना. हे पंच मेंबर जे थंय आशिल्ले प्रेजेंट ते सगळे येयले आनी म्हणपाले तुमी टॉपीक डायवर्ट करता, टॉपीक डायवर्ट करूं नाका. आनी इतल्यानूच तो जितेंद्र नायक म्हूण साकोड्ड्या पंचायतीन पंच मेंबर आसा, एक्स सरपंच तो, तो गितेशाचेर डायरेक्ट आंगार गेलो आनी तेका गाळी मारपाक लागलो रिकॉर्डिंग करूं नाका. आनी म्हाजेर सामको झुडोन येयलो, आपूण तुका सोदतालोच म्हूण पावलो, मारपाकूच सोदतालो म्हण पावलो तुका आपूण. तेन्ना बरें जालें म्हणपाक चान्सूच मेळ्ळो. आनी एक सारकें म्हाजेर तेंच्यांनी अटॅक केलो सगळ्यांनी. तेज्या वांगडा खुबशे भुरगे आशिल्ले, तेंच्यांनी एक सारको म्हाजेर सामको अटॅक केलो. आनी म्हाका मदीं घालून तेंच्यांनी मुठींनी थापतांनी फाटीर म्हाजेर मारलो म्हाका तेंच्यांनी. आनी हितून कितें आसा, स्टेजीर इतले आसून आमचो मिनिस्टर PWD मिनिस्टर दिपक पावसकर हाचो भाव आशिल्लो स्टेजीर, आनी ZP मेंबर सुवर्णा तेंडुलकर BJP ही त्या स्टेजीर प्रेजेंट आशिल्ली. आनी तेंच्या दोळ्या मुखार हो सगळो इन्सिडंट घडला, पूण तेंच्यांनी कांयच एक्शन घेतली ना. म्हणटा हेजो मिनींग असो जाता की खंय ना खंय तेंचो ह्या लोकांक सपोर्ट आशिल्लो अशेंच आमी सद्याक तरी आमकां दिसता. आमकां मॅसेज आसली की मोठ्या संख्येन ह्या मिटिंगेक येवचे अशें म्हणून एक मॅसेज आसली, म्हणून आमी थंय गेल्ले. एग्जॅक्ट कितें आसा तें आमकां बी आयकपाक जाय आसलें. आनी थंय वचोन एके वटेन हे सगळे मोठ्या संख्येन यो म्हणून आपयता, सजेशन तुमचे आसा जाल्यार तुमी सांग म्हणून आपयता. आनी आमी जर तेंकां कितें विचारूंक वचत जाल्यार खंय तरी त्या प्रस्नाचे आन्सर करपाच्या बदल्याक खंय तरी आमकां मार घालपाचे वाटेर येता.
हे सगळे प्री प्लॅनिंग करून झाले का किदे असे आता आमका झाला आणि एक म्हणून आम्ही हंगासर कंप्लेन करपाक गेला तर हंगासर आमची कंप्लेनूच आता रजिस्टर जायना हे खरी आमका खरी आमका हेजेर एक न्याय असो मेळोंक जाय हे असे चालू उरत न्हू फाल्यां आयज आमचेर ही गजाल घडल्या आनी कोणाचेरूय अशें जावं शकता फाल्यां आनी कोण एक्चुअली विचारतलो तेजेरूय सेम गजाल जातली तेन्ना हे अशें जाय जाल्यार अशें वाडत वयतले प्रत्येक मनशाचो मारूच खावपाचो जो जनरल मनीस आसा ते विचारलो जे फॅक्ट आसा जे क्वेश्चन आसा आपले जे डावट आसा हे क्लियरूच जावचें ना हेंचे कडल्यानूच जे कोण स्ट्रोंग जाले आयज बिजनेसमॅन जाले जे सगळे पॉलिटिकल जे पॉलिटिक्सान जे स्ट्रोंग जाले हेंचे कडल्यान मारूच खावपाचो जनरल मनशाक आनी असो जो जनरल मनीस आसा तेचो आवाज असो दाबनूच दवरपाचो हे हेजेर आमकां न्याय जाय आयज हेच्या वयल्यान एक गजाल प्रूव जाल्या की सावड्डे मतदारसंघान रेवोल्युशनरी गोवन्साचें जें काम चलता डोर टू डोर चलता लोकांक अवेरनेस करपाचें चलता हें पळोवन हे पॉलिटिकल जे पॉलिटिशन्स आसा सावड्डे मतदारसंघाचे जे राजकारणी आसा तेंचे पट्टेवाले आसा तेंचे चमचे आसा ते भियाल्ले आसा हे 100% प्रूव जाल्ले आसा आनी सेम थींग शिरोडे हांगा प्रूव जाल्ले आसा भुरग्यांनी क्वेश्चन केले थंयसर भुरग्यांक उखल्ले आनी हांगा क्वेश्चन केले हांगा भुरग्यांक मारपाक चालू केले म्हटल्यार इमेजीन गोंयची आयज राजकारण आनी गोंयची परिस्थिती कितें जाल्या ती क्वेश्चन विचारतात ताका मारतात ताका पुलिशेन उडयतात फक्त आमी आयज नॉन वायलंट मुवमेंट करता म्हणून ही दादागिरी चल्ल्या पूण हांव सांगपाक सोदतां हे सगळ्या पट्ट्यावाले सगळ्यांक सांगपाक सोदतां की नॉन वायलंट आमी असले हेचो मिनींग हें न्हू की आमी वीक आसा आमी कायद्यान कितें झगडपाक जाय ते कायद्यान 100% आमी झगडटले पी आय रजिस्टर करिना आमी एस पी कडेन वयतले एस पी कडेन वचून आमी तेज्या कडेन मागतले पी आयची कंप्लेन करतले की तो हांगा आमची FIR रजिस्टर करिना म्हणून फाल्यां हांगा जर कोणाचे आमी जर कोणाच्या मिटिंगेक गेले बेश्टे जाल्यार आमची FIR रेडी बरोवपाक हांगा PI बसलेले आहात पूण हांगा जेन्ना भुरग्यांक मारले आमच्या तेन्ना FIR करपाक हेंच्या कडेन जायना इन्क्वायरी करतले म्हणून सांगता अशेंच आमचेर जेन्ना केसी जाताले आमचेर जेन्ना FIR जाता तेन्ना आमकां घरांतल्यान उखलून व्हरता तेन्ना आमचेर FIR तुमी नोंद करता तेन्ना तुमी इन्क्वायरी करिना सो CM-ांक भिवन आयज जे तुमी हे वावरतात पळय पपेट्स कशे हे बंद करपाक जाय पुलिसांनी कित्याक आमी तुमकां जेन्ना सपोर्ट करता आमी जेन्ना तुमकां कॉपरेट करता तेन्ना तुमी आमकां सपोर्ट करपाक जाय आमच्या कडेन कॉपरेशन दिवपाक जाय कित्याक आमी केन्ना कोणाचो रेप करूंक ना कोणाचो मर्डर करूंक ना कोणाचेर हात उखलूंक ना आमी जेन्ना नॉन वायलंट वेन डेमोक्रेटीक वेन लॉफूल एक्टिविटीज आमी करता तेन्ना तुमी आमचे कंप्लेन्ट्स कित्याक घेयना एवरी टायम आमकां कोर्टान वयचें पडटा एवरी टायम आमकां SP कडेन वयचें पडटा कित्याक तुमकां तुमचे ड्युटीज कित्याक म्हणून तुमी कळना आनी कसल्या प्रेशराचेर ह्या फालतू CM-ाचेर तुमी आयज येतात आनी तुमी भियोन आयज आमचेर कंप्लेनी घालता ह्या भुरग्यांक आयज जो कोण तो सरपंच आसलो पंच आसलो उयावरी कोणूय आसूं तो पट्ट्यावाले तुका सांगून दवरता आमी तुजेर एक्शन घेतल्या शिवाय आमी तुका सोडपाचें ना तुका आयज मजा दिसले आसतले तुवें हात घातला म्हणून पूण तुवें तुज्या लायफांतली व्हडली चूक केल्या रेवोल्युशनरी गोवन्साच्या भुरग्यांचेर हात घालून व्हडले व्हडले रेवोल्युशनरी गोवन्साक हात लावपाक आनी तेंच्या तोंडाक लागपाक पासून भियाता तुका कोणे पयशे दिल्ले आनी तुका कोण पोसता तें आमकां खबर ना पूण तुका कोण पोसता आनी कोण तुका पयशे दिला पळय तुका एकूच सांगपाक सोदता की तुका फोंडान घातला तेणी रेवोल्युशनरी गोवन्स कितें तुका अजून खबर ना लास्ट टायम तुजेर RTI घातलेली म्हणून तूं कलकल्ला हेंय खबर आसा आतां ह्याय फुडें तुजेर RTI जातली बींग अ पंच मेंबर तुका कसो एक्सपोज करता पळय तूं पळयत राव आमच्या भुरग्याचेर तुवें हात घातला त्या वटेन सतीश धोंड पासून कापासतात केल्ल्या तो एकदां आतां कलकलता सो तूं कोण रे चिरी मिरी पंच मेंबर तुका पोसता आमी आमच्या सॅलरीचेर आसा तूं थंय आमचो रिप्रेजेंटेटीव तुवें आमच्या भुरग्यांचेर तूं हात घालताय तुमकां एक सांगपाक सोदता सावड्ड्या मतदारसंघांत तुमी कितले दलाल जाया कितले पॉलिटिकल तुमी व्हडले लिडर जाया कितले माफिया जाया सावड्ड्या मतदारसंघांत जी क्रांती चालू जाल्ली आहा ती बंद जावपाची ना आमच्या भुरग्यांक तुमी मारले म्हणून बंद जावपाची ना आमच्या भुरग्यांक भितर उडयल्ले म्हणून बंद जावपाची ना गोंय 2022 रेवोल्युशनरी गोवन जिखतले म्हटले जिखतले आनी आमकां 100% गॅरंटी आहा की हेचो सगळे जिखतले पळय हे तुमच्या तकलेन गेल्ले आसा आनी तुमकां ते खबर आहा आनी तुमी ते मान्य केल्ले आहा म्हणून तुमी असले फालतू स्टंट करता कित्याक लिगल वेन लॉफूल एक्टिविटी करून हे इलेक्शन झगडपाक तुमच्या कडेन कापासतात ना म्हणून असली फालतूगिरी तुमी चलयल्यात सो PI-कूय सांगपाक सोदता फाल्यां आमी SP कडेन वयता SP कडेन वचून आमी हांगा FIR नोंद करतले आमी बेश्टे बसोंक ना आमचे लिगल एक्सपर्ट आसा अशें धरूं नाका की आमी गांवार पडल्या म्हणून आमच्या लिगल एक्सपर्टांनी कोर्टान वचून तुमी केल्लेले 3 FIR भायर मारलेल्या कश केल्ल्या ही लज मातशी धरा एवरी टायम ते पप्पूक लागून तुमची लज करून घेवं नाका तुमचे खंय तरी एक पोजिशन आहा
तेजी रिस्पेक्ट ना तो इनकेपेबल आ इनएफिशियंट आ पप्पू म्हणून आख्या गोंयभर आख्या जगभर फेमस आ त्याच्या सांगण्याचेर तुम्ही हांगा वागोन तुमची लज करून घेऊ नका आमचें तुमचें जें रिलेशन आसा पुलीस आनी रेवल्युशनरी गोवन्साचें हें स्पॉयल करूंक दिवं नाका आमी जेन्ना तुमकां कॉपरेट करता आमी जेन्ना तुमकां रिस्पेक्ट करता तेन्ना वी एक्सपेक्ट की तुमी आमी जेन्ना तुमच्या कडेन हेल्प मागपाक येतात जेन्ना आमचेर अत्याचार जाता तेन्ना आमकां जेन्ना इनजस्टीस जाता तेन्ना आमी तुमच्या कडेन हेल्प मागता आमी एक्सपेक्ट करता की तुमी तुमची ड्युटी पार पडटले ते प्रमोद सावंताचे ते सीएमाचे ते होम मिनिस्टराचे आयकून हांगा पपेट कशें वागचें ना एक पेशंस आसता एक लिमीट आसता एवरी टायम आमी सहन करचें ना की आमच्या भुरग्यांक तुमी हांगा रडयतले म्हणून एवरी टायम पुलीस पुलीस आमचें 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 म्हणून कितें आमचें एवरी टायम आमच्याच भुरग्यांक बसयता आमच्याच भुरग्यांचेर कितें घालता आमी जेन्ना एफ आय आर घालता तेन्ना एफ आय आर घेवन न्हिदतात तुमी आमी सादे पोस्ट फेसबुकाचेर पोस्ट घातला जाल्यार क्रायम ब्रांचाक ते सोबीत सक्सेनाक तुमी लायले एस पी क्रायम ब्रांचाक आमच्या फाटल्यान लायलो तेका तुमी आमकां भुरग्यांक व्हरोन व्हरोन थंय बसयले हांगा भुरग्यांक मारले जाल्यार तुमच्या कडेन हालना तुमच्यो खुर्च्यो कितले दीस स म्हयने उरला खंय वयतले सीएमाच्या दारार वचून बसतले स म्हयन्यांनी वयतले तरी खंय आमचो सरकार येतलो तेन्ना करतले कितें खंय लिपतले एक लिमीट आसता तुमी मनीस तुमी गोंयकार आयज म्हणूनच हे घाटी येवन हांगा खुर्च्यांचेर बसला पळय ते तुमकां लागून कित्याक तुमची ड्युटी तुमकां करपाक कळना सारकी एवरी टायम आमच्या भुरग्यांक रडयतात आवय बापायचे शाप घेतात तो घेता घेता तुमी घेतात मात तरी लज दिसपाक जाय एवरी टायम आमी सहन करचें ना एवरी टायम तुमच्या कडेन भीक मागचें ना पुलीस आमचें कितें आमचें तुमचें जेवण ना जाल्यार आमकां फोन येता आमी पोस्ट घालतात आमी जेवणाची अरेंजमेंट करतात तुमची तुमचो आतां सीएम करता काय आनी कोण करता असेंब्लीन जेवण ना आमकां फोन येता आनी खंय जेवण ना आमकां फोन येता आनी केन्ना उदक ना आमकां फोन येतात तुमकां कितें हेल्थ केअर तुमकां बरें पडटा ना आमी उलयतात तुमचें लोनाचें हें जालें आमी उलयले आमी आमच्या एडवोकेटा कडेन उलयले आमी केसी व्हरोन दिले त्या कडेन कितलेशे नांवां दिली हजार म्हाका दिसता कमीत कमी 800-900 नांवां दिली आमी आनी तुमी आमच्या अगेन्स्ट अशें वावरतात पळय हें बऱ्याचें न्हू हें खंय ना खंय तरी नोट जाता प्लीज नोट दीस हें आमी विचारपाचें ना आनी आमी खंयच्याय लेवलार वचपाक रेडी आसा आमी सुप्रीम कोर्टान वचपाक रेडी आसा आमी फाटीं सरचे ना आमच्या भुरग्यांक जें मारला पळय आयज हांगा जेणे हात लायला पळय तेज्या फुडें आनी कोणाचे कापासतात जावपाक जायना आरजीच्या भुरग्याक वयर दोळे करून पळोवपाक आमी हें सोडपाची ना आमी फाल्यां एस पी कडेन वयता फाल्यां आमचो फोंडे फाल्यां फोंडा पुलीस स्टेशनाचेर मॅजिस्ट्रेटा कडेन भुरगे व्हरता तेंची आमी बेल करतले हांगा जो आमकां जस्टीस जाय पळय थंय आमी मेळयतले हें आमी लोकांकूय सांगता की हे जे पट्टेवाले आसा हे जे पॉलिटिकल दलाल आसा हांकां भिवन भिवन जगो नाका हे पळय भिवन भिवन जगले म्हणून आयज ही परिस्थिती येयली भुरग्यांचेर एटॅक जातात भुरग्यांक पुलीस उखलतात क्वेश्चन करता म्हणून हे खंय तरी बंद जावपाक जाय रेवल्युशनरी गोवन त्या मार्गाचेर चलता तुमी चलपाक जाय कित्याक आयज आमकां उखल्ला फाल्यां तुमच्या भुरग्यांक उखलतले अशें कितलेशेच एफ आय आर नोंद जायना कितलेशेच लोकांक परते वयचें पडटा घरांत भिवन प्रेशराचेर हांगा सगळीं कामां जाता कसलो प्रेशर तो आमकां खबर ना सॅलरी आमी दिता प्रेशर तेंचो हें कितें नाका आसलें हे बंद जावपाक जाय आनी बंद जातले सो लोकां कडेन मागता की तुमी जो रेवल्युशनरी गोवन्साक मोग दिता सपोर्ट करता असोच दिया असोच कित्याक तुमच्या मोगाचेर तुमच्या मोगाचेर आनी तुमच्या ब्लेसिंगाचेर रेवल्युशनरी गोवन्सा चलता आनी ह्याय फुडें चलतली आनी आमी फाटीं सरपाचें ना आमी क्रांती करपाक भायर सरला सो सरला आमी जो मेरेन आमचे रायट्स आमकां मेळना जो मेरेन आमचे प्रोगो बील पास जायना तो मेरेन आमी फाटीं सरपाचें ना आमचो जीव गेल्यार सुद्दां जाता आमी फाटीं सरचे ना म्हणजे सरचे ना देव बरें करूं।